तुका जर इतले खोके ऑल ओके जातले म्हणजे गांवचे सत्यानाश करतलो त्या बिल्डरांक घेवन तूं आयज ही जमनी विकीत आसा पळय न्हू कितलीशी आशा रे तुका अजून सुद्दां मिनिस्टर येयलो तो हे सगळे भोंवन गेला रातचे येवन आनी तो भोंवन वयतरी ते हें उदक सुकलां म्हणजे ते हेजे डीलच म्हाका दिसता तो मिनिस्टर करता आतां हेजेर TCPन गॅजेट पब्लीश केलें आनी कोणालें सजेशन ऑब्जेक्शन मागलें हें हें सेटलमेंटाक घातलां इंडस्ट्रियल झोन आनी हेजो मरे हो वेटलँड मरे हें एका झोन चेंज करपाक गावना पूण तरी आसतना विश्वयुद्धान तें चेंजींग घातलें आतां हेजेर 3 फावटी नोटिफिकेशन येयलें 11/11 हांवें एक पयलें सजेशन ऑब्जेक्शन दिलें बाबा हें वेटलँड हें फ्लायींग झोना भितर हेजे वयल्यान फ्लायट देंवतात परतून 13 घातलें दुसरें ऑब्जेक्शन सजेशन आनी परतून घातलें 27/11/2025 आतां हेजेर आमकां हियरींग बी कांय ना इतले डिटेल ऑब्जेक्शन घातलें सजेशन घातलें पूण आजून सुद्दां हेजेर हियरींग जायना आमकां पब्लिकाक हियरींग जायना कितें दाखयता तें पेपर वर्क आमी करता म्हणून पब्लिकाणे मागला म्हणून पब्लिकाणे जेन्ना हें येता तेजेर हियरींग घेवपा नाका पब्लिकाले ग्रिवन्सीस आयकोन घेवन डिसायड करपा नाका हें कांय घडलें ना आनी थंय विश्वयुद्ध पयर केन्ना हांगा तुगेलो पेडणे काय खंय तरी लोकांनी इशू केलो थंय ताणें विड्रॉ केलें नोटिफिकेशन आं खंय जालें तें हांगा मांद्रे जालें थंय विड्रॉ केलें लोकांले बोवाळ जालो म्हणून हांगा सांकवाळचे लोक सगळे भिता कित्याक ह्यो स्किमीची हें दाखयलेलें तांकां स्किमी आनी पंचायती हे दादा पळय बसयल्या पळय ते बिश्टयतात ताका लागून हेजेर उलयनात आतां हेजेर जेन्ना पांद्रे जर बंद जाता थंय विश्वीस राणे कितें सांगतालो TCP मिनिस्टर आपूण म्हणटा तो खंयचेच दोंगर म्हणपालो कन्वर्ट करिना खंयचे दोंगर कन्वर्ट केल्लेच ना म्हणटा आपणे आपूण दोंगर सेव करता जाल्यार पिशीता विचारपाक सोदता हो आयज उजो लागलो तेजेर कितें केलें हें कन्वर्जना घातलें तेजें विड्रॉ जावंक ना मरे तुगेलें हें सेटलमेंटा जो ना घातलो पळय हें विड्रॉ जाय कित्याक मरे तुगेलें म्हणजे तूंच मरतो TCP मिनिस्टर काय दुसरो कोण आनी तुज्या भोवरुपी कोण जावन चलयता काय तूं देवाक विचारून करता म्हणा तूं काल तुवें सांगलां की दिगांबरा भशेन आपूण देवा कडेन उलयता म्हणून देवान सांगलो तुका हें उदक सोडून दी आनी हें झोनींग चेंज कर म्हणून इंडस्ट्रियल झोन आनी बाकीचो वेटलँड हें झोन चेंज कर आनीक सेटलमेंटाक घाल म्हणून सांगलो देवान प्रायवेट प्रॉफिटा लागून आनी तो कोण मिनिस्टर रे रातचो येयलो इलेक्शनाक जेडेन हांगा भोंवन गेलो म्हणून आयकलें न्यूज असो आसा रातचो येवन हें भोंवन गेलो हे 8.5 लाखांची जमनीचे डील हय तो मिनिस्टर करता कोण तरी दिल्लीवाली पार्टीन घेतलेल्या हें केला जेवी केल्या जॉयंट वेंचर ताका सेटल करून हय तूं आतां हांगसरल्या कोणाक धरून तें डेवलपमेंट करून विकपा सोदता मागीर खोके इज ऑल ओके हांकां जाल्लें आसा हें देम आमचे पुर्वजांचे मरे ते आयज जर देमाक हें कन्वर्जन करून जर हें केलें उदक हें आमकां आयज उदक ना म्हणटात आनी आशिल्लें उदक तुमी दर्या सोडून दितात आज इतले तुमी प्रोजेक्ट घाले तांकां उदक ना मरे तुमच्यान दिवपाक एटलीस्ट त्या उदकाचो यूज करा मरे आनी MLA खंय गेलो रे आमचो आतां हेका उजो लावन इतलें सगळें नश्ट केलें मरे तेणें आख्खी 8.5 लाख जमीन आहा मरे MLA येवन सांगून गेलो आपणे पंचायतीक लेटर केलें पंचायतीक लेटर करपाचें MLAचें काम आसना पंचायतीच्या मेंबरांक घेवन CMA फुडें वचपाचें काम बाबा हें आमकां हांगा हें कन्वर्जन नाका हो सेटलमेंट जो ना हाडलेलें नाका हें डॅम आमचें सेफ गार्ड करपाक जाय हें डॅम WRD दीक आनी सगळे मारमागांक उदक प्रोवायड कर म्हणून हेंच करपाचें MLAचें काम हें जाता तें दिसना तेन्ना परतून एकदां उलो मारता गांवच्या लोकांक तशें आमच्या गोंयच्या लोकांक हें डॅम आयज काबार जावपाची हेजेर परिस्थिती हाडलेली आसा आतां मे म्हयनो येवपाचो आसा पूण मे म्हयन्याची जी परिस्थिती हे डॅमाची केले पळय न्हू उदक सोडून त्या स्टेजीचेर हाडून दवरलेलें आसा पूण मे म्हयने आतां म्हणल्यार हें सगळें ड्राय करतले पंपींग करतले आनी मागीर सांगतले डॅम ना तें उदक सुकता हें दाखोवपाचें हेतू आहा हें उदक सोडपाचें हेतू हेंच आसा आनी त्या मिनिस्टरांनी हेजेर चिंतचें दाग दिसता पळय उजो खंयच्यान लागलो पळय तेजे सकयल पळय न्हू जवळ जवळ 50% उदक गायब जालें हे डॅमांतलें उदक 50% गायब जालें बेश्टेच जालें गायब हें यूज जाल्यार आयज जुवारी करिना हे डॅमाचें उदक यूज जुवारी करिना ना कोण लोकूय करिना म्हणजे उदक गेलें खंय उदक वचपाक त्या डॅमाक थंय दार दवरलेलें आसा आनी त्या दारांतल्यान जर उदक सोडलें जाल्यार सामकें तें जुवारी नदीक पावता व्हाळ आसा व्हडलो व्हाळ म्हणटा थंय त्या व्हाळांतल्यान तें वयता आनी म्हाका दुबाव आसा हें हो इशू खंय तरी दामपाक लागून पॉलिटिशन इनवॉल्व आहा हितून हें दामपाक लागून रातची उदक सोडून दिलां आनी आयज उदक पळय मरे मे म्हयन्याक जशें उदक आसता पळय न्हू ते कंडिशनाचेर आयज हाडून दवरला मे म्हयन्याक अशेंच कंडिशनाचें उदक आसता मे म्हयन्याच्या टायमार हेंच उदक अशें आसता म्हणजे ते कंडिशनाचेर हाडून दवरला की दाखोवपाक बाबा तें डॅम धाकटें म्हणून आयज आमी पयर जेन्ना हे व्हिडियो काडलेलो तेन्ना हें जवळ जवळ 50% वयर उदक आशिल्लें मरे हितूंक तें उदक खंय गेलें आमचो MLA येवन रावलेलो मरे सगल्याक
आतां ते MLA पळयचें हे वयर सुद्दां पावलेलें उदक आनी MLA उदक हाती करून दाखयतालो ते MLA तेजे उपरांत तेजेर लक्ष मारूंक ना हांगा कितें घडलें तें MLA लक्ष मारलें जाल्यार अशें इतलें जावपा नाशिल्लें आयज उदक सुकल म्हणटा तेणी दर्या सोडून येयलें उदक म्हणजे हांकां खाली खोके नाजाल्यार लँड डिलाक लागून हे खंयच्याय स्टेजीचेर वचपाक शकता हे आतां आमचें नॅचरल उदक सोडून दिलें 50% आनी आतां कितें करतले ते मागीर पंपींग करून हेवूय काबार करता आनी दाखयता आसतना ड्राय जालें म्हूण दाखयतले हें तर प्लॅनिंग आसपाक पडटा आनी हांवें अशें आयकलां ZP इलेक्शनाच्या टायमार